की आमचो सहज स्वभाव आसा की मनाचो स्वभाव तो कितें दुसरी हटके कितें वस्तू दिसली तर आमी सहज म्हणून तुमचेच न्हू म्हाजेच रे हांगा आनी कितें म्हाका उपाय ना हांव जर एडी पयलो उलोवपाचो विसरलो तुमी म्हणटले गेलो कामांतलो गेलो म्हणटलो येयला तो विसरलो कित्याक येयला तो म्हटल्यार आयचो दीस आसा ते आमी थोडी कथा श्रवण करपाक जाय आनी कृष्णाची अशी रचना आसा की स्वता माझ्या व्यक्तिगत जिवन हांव पळयतालो की म्हाजी इच्छा आसली की नित्यानंद प्रभूचेर कथा करची म्हणून आनी चिंततालो कथा करपाक फक्त श्रोता म्हणजे आयकपी जाय तुमची इच्छा येयली उलोवपाक जाय कोण तरी आयकपी जाय त्या खातीर जे श्रोता आसा म्हणजे भक्त आसा तेंचो आमी आभार मानूंक जाय कित्याक तुमी कोणाक सांगपाक तुमचे कडेन कोण नात जाल्यार कोणाक सांगतले आनी प्रभुपाद म्हणटा की कोण ना जाल्यार तुमी वणटींक सांगा म्हणटा जळारींक सांगा जोल्ल्यांक सांगा कोणाक तरी सांगा म्हणटा कित्याक जेन्ना आमी कोणाक सांगतले तेन्ना आमचें शुद्धीकरण जाता ते कोण आयकता तेंचें शुद्धीकरण जाता आनी कोण प्रचार करता ताका अनुभव आसतलो की सहज अशी उतरां आमच्या तोंडांतसून येता म्हणजे जे आमी केन्ना आयकुंकूच नासले ते कळटा की आमी न्हू म्हणून आमीच सांगिना की देवाची जर कृपा ना जाल्यार उलोवपाक जायना ते खातीर एक श्लोक आमी सगळे प्रचारक आसा ते मनान म्हणटा केन्ना केन्ना व्हडल्यान म्हणटा म्हणून मनान एक श्लोक म्हणटा तुमकां सांगता तेका म्हणटा मुखम करोति वाचालं पंगुं लंघयते गिरिं यत् कृपातमहं वन्दे श्री गुरुदीनतारिणं परमानंद माधवं तेचे 3 वचन आसा की कोण उलोवपाक शकना तो एक वकिला भशेन उलोवंक शकता म्हणटा कोण चलपाक शकना पंगूम आसा ताका चलपाक जाय ठोटो तो व्हडले व्हडले पर्वत चडोवंक शकता म्हणटा हो श्लोक प्रत्येक मनान तरी म्हणपाकूच जाय प्रवचन दिवच्या पयलीं कित्याक आमकां खबर आसपाक आमी उलयता ते आमचें कांय ना असो तर देव फाल्यां आमचो उलोवपाचे फाटल्यान बंद केलो स्विच आमी कितली इच्छा करतले कांय येवचें ना भायर ते खातीर म्हाजी इच्छा येयली कृष्णाचे कृपेक हांव म्हणूंक शकता की सततम 3 कडेन येता 3 दीस हांव कथा करपाचो आसा तर आयज नित्यानंद प्रभूचे बाल म्हणजे ल्हानपणीसून कितें आसली ती कथा करतलो हांगा फाल्यां परवां ताची फुडली सुंदर अशें म्हणटा की हांगा वयच्या पयलीं गाडयेन हांव शिला प्रभुपादाची कथा आयकतालो तर प्रभुपाद जर तुमी कथा आयकशी प्रभुपाद श्लोक आनी खूब साद्या उतरांनी सांगता तर सुंदर एक भजन म्हणटाले तर हे नित्यानंद प्रभू कोण ते कळपाक जाय सोंपें भजन हांव घेता तेचो एक अंग सांगता तुका तो ब्रजेंद्र नंदन सही सची सुता होयलो देई तो ब्रजेंद्र नंदन कोण आसा ब्रज वृंदावनचो नंदन ब्रजेंद्र नंदन तो सची सुता होयली तो ब्रजेंद्र नंदन कृष्णा कोण जालो म्हणटा सची सुता होयलो देई तो सचीचो चेडो जगन्नाथ आनी सची त्याचो चेडो चैतन्य महाप्रभू तर निमाय तर हो कृष्ण कोण जालो चैतन्य महाप्रभू बलराम होयलो निताय आनी बलराम कोण जालो म्हणटा निताय तर नित्यानंद प्रभू कोण आसा बलराम तर दोगूय देवूत म्हटल्यार एक सेवक भगवान सेवक देव आनी दुसरो देव दोगूय देव प्रभुपादा कडेन एकदां ताचे भक्त येयले आनी तिसऱ्या भक्तान सांगले 2 भक्त थंय झगडटा एकटो सांगता की कृष्ण आनी बलराम तेचो अंतर कितें आसा कृष्ण आसता काळो आनी बलराम आसता गरो आनी अशें चिंतताले प्रभुपाद म्हणलें सारकें आसा म्हणलें दुसरे भक्त म्हणपाक लागले की ना कृष्ण आसा तो रासलीला करता बलराम आसा तो कृष्णाच्या गोपींकडेन रासलीला करिना प्रभुपादान म्हणलें हें सारकें आसा तर पयलीं घेवन येयले सांगलें कितें तें सारकें आसा दुसरे भक्त ते तुमी सारकें आसा तो म्हणलो प्रभुपाद हांव हांगा मातसो विचलीत जाला तूं सारको आसा म्हणलो कित्याक देवाचें स्वरूप समजपाक तत्व कळपाक इतलें सोंपें ना ते खातीर दोनूय सारकें आसा तर कृष्णाचो रंग सावळो आसता आनी बलरामाचो रंग गरो आसा जेन्ना बलराम जे आसा देवाची सेवा करपाक सोडिना खंयच्याय स्वरुपान जितले 5 रस आसतात सगळ्या रसान बलराम कृष्णाची सेवा करता हे फास्ट सांगता पयलो रस म्हणजे शांत रसान म्हणजे बलराम धाम जाता देवाचे वैकुंठ धाम देवाचो गोलोक वृंदावन धाम देवाचे कपडे
मृदंग करता शांत रसान सगळे तरेची सेवा बासुरी जितले देवाचे आभूषण कृष्णाचे सगळे बलराम त्या खातीर देवाच्या आभूषण आमी जर चुकून पांय लागलो जाल्यार सामके हातांत तकलेक लायता. इवन मृदंगां करताना हात पांय लागलो आमचो कित्याक बलराम ते आमी बेश्टे येयलेलो वाजो शकना ते सगळे वाजोवचे पयलीं मंत्र आसता आनी आमी बलरामाक पांयां पडटा पयलीं. जर कोण येयल्यार आमी बेश्टेच वाजोवंक शकना. बलरामाचो मंत्र आसा कित्याक स्वता बलराम आसा ते करता आसतना हातीन घेवच्या पयलीं आमी बलरामा कडेन प्रार्थना करता की आमकां तुजे देवाचे सेवेन वापरपाक सोय कर म्हणून. तर बलराम शांत रसन अशे सगळे आभूषण जाता कपडे जाता चप्पल सुद्दां कृष्णाचे चप्पल सुद्दां बलराम जाता धाम जाता. दुसरे दास्य स्वरुपान बलराम जरी कृष्णाचो व्हडलो भाव आसलो म्हटल्यार एक दास्य रुपान तेजी सेवा करीत आसलो तो. कृष्णाक कितें जाय हाडून दिता. कृष्णाची खूब फावटी जेन्ना आसा वृंदावन गोंयची तेका दास्य स्वरुपान तेजी सेवा करता. तिसरो रस आसा साख्य खबर सखा म्हणटा आमी फ्रेंड. तर आमी भुरगे खूब आसता साख्य म्हाजो फ्रेंड तो फ्रेंड. तर बलराम श्री कृष्णाचो सारको निकट सारको जवळचो फ्रेंड असो वागता. ताच्या फुडें वात्सल्य म्हणजे आवय बापूयाचो प्रेम जो आसा तो वात्सल्य स्वरुपान जर ह्या बलराम व्हडलो भाव आसा न्हू ते खातीर तो कितें करता कृष्णाची खूब काळजी घेता. ताका भायर वचूंक जाल्यार तेच्या वांगडा वयता खंय व्हरता सगळे काळजी घेता. खूब कमी फावटी बलराम कृष्णान रानां वचनासलो. खूब एक दोन फावटी वचूंक ना सगळे फावटी सदांच तो बलराम कृष्णा कडेन आसतालो. आनी माधुर्य म्हणजे प्रेमाचो आदान प्रदान. बलराम राधा आमी म्हणटा राधा राणीची धाकटी भयण अनंग मंजरी जाल्यार तिची धाकटे भयणीच्या स्वरुपान सर येतो तेची सेवा करता. तर सगळ्या रसांनी बलराम तेची सेवा करता. ते खातीर जे बलराम आसा ते आदी गुरू आसा. गुरूच्या स्वरुपान ते आमकां सगळ्यांक देवाचे सेवेक लायता. तर हे बलरामाचे फुडें तुमी बलराम तत्व पयशी हे फूल विस्तार करिना थोडक्यात सांगता. तर तुमी महाविष्णू कोण आयकला आसा. महाविष्णू जेन्ना श्वास घेता भितर सगळी ब्रह्मांडां भितर वयता हेच्यात श्वास सोडटा भायर येता. आमी चिंतूंक शकना. आमी आतां हांगा वचोन कितलेच फावटी श्वास घेतला श्वास सोडटा कितें जाला कांय जायना. कांय व्हडलो फरक पडना कोणाक कळा आसता तेन्ना आमी श्वास घेतलो आनी पूण भगवान विष्णू जेन्ना श्वास घेता सगळे आमी गायब जातले सगळे भितर वयतले पोटा भितर. आनी मागीर तेच्या पोर्स आसता न्हू शरिराच्या आमच्या कातीचेर बारीक ब्रोक आसता तितूनसून ब्रह्मांडां भायर येता. आमच्या हितूनसून कितें येता घाम भायर येतलो. आतां घाम सुद्दां येयना कित्याक कोण काम चड करिना एसीन रावता घामूय येना खूब कमी. तर हे बलरामाचे आमकां कळोंक जाय ते आदी गुरू आसा. आनी हे सगळे विस्तार स्वरूप जितले विष्णू आसा 3 प्रकारचे विष्णू आहा ते तेचे कडल्यान येता. 4 व्योम अवतार म्हणटा. गाडी गेली जर आदली एक गाडी आसली वेस्पा याद आहा कोणाक वेस्पा म्हणून याद आसतले. तो वेस्पा याद केला VSPA फूल वेस्पा स्टार्टिंग घेवन येता VSPA. तर 4 तेचे विस्तार जाता. वासुदेव V जालो. S म्हणजे संकर्षण P म्हणजे प्रद्युम्न आणि A अनिरुद्ध कळ्ळें. वेस्पा वासुदेव संकर्षण प्रद्युम्न आणि अनिरुद्ध VSPA. ते विस्तार संकर्षणाचो विष्णू येता त्याच्या फुडें. तर ह्या भागान आसा ना तर अशे जेन्ना खास करून चैतन्य महाप्रभू जेन्ना चिंतले की आपूण ह्या येतलो कलियुगाचे लोकांचो उद्धार करपा खातीर तेन्ना चैतन्य महाप्रभू म्हणजे कृष्ण जेन्ना येता ताचो व्हडलो भाव सदांच येता. आनी थोडक्यात तुमकां सांगू जेन्ना लक्ष्मणाच्या अवतारान येयल्लो लक्ष्मण रामाचो धाकटो भाव आशिल्लो आनी रामान ताका अशी वस्तू करपाक सांगली की ताका आवडोंक नासली. पूण ल्हान भाव आसलो कारणान ताका करची पडली. जशें सीता वनवासान सोड म्हटले वाल्मिकी ऋषीच्या आश्रमान सोड खुबशी वस्तू ताका आवडोंक नासली म्हणजे व्हडल्या भावान सांगला न्हू आयकचें पडटलें. तर आमचे हांगासर 2 भाव प्रथमेशान सांगले समेशान आयकचें पडटलें कितें हांव म्हाका आयकतलो काय ना म्हटल्यार आयकचें पडटलें. कित्याक पयलींच्या हितून व्हडल्या मान आसतालो व्हडल्याच्या उतराक मान दिताले. तशें तेन्ना लक्ष्मणान चिंतलें की चड जालें आपूण ल्हान भाव जावन येयला म्हणून हो म्हाजे कडेन दादागिरी करता आपणाक जाय तें करूंक लायता. तर तेणी फुडलो अवतार जेन्ना घेतला आपूण ल्हान भाव जावचो ना व्हडलो भाव जातलो म्हणून थारलो. आनी धांव भैया बलराम जावन येता आनी कृष्णाक तो मागीर सांगतालो. तरी कृष्ण इतलो चतूर आपणाक जाय तेंच करतालो. बलरामाक कसो ना कसो तरी फसयतालो
त्याचो सगळ्या बलरामाचो तो रस आनंद येता ताका कृष्णाक संतुश्ट करपा खातीर. तो असो ना की आपूण व्हडलो म्हाज्या आईक ना, तो सेवक उरता सदांच. ते खातीर तुमी आमच्या इस्कॉनान ना बारीक तुमी एक नोटीस करीत, हजारांनी लाखांनी देवाचे विग्रह आसतले गॉड निताय. आमचे हे सगळे आमगेर आसा. हांगा निताय सच्चिदानंद आसा, आमगेर आसा निताय नवदीप चंद्र, सगळ्यांची दुसरी दुसरी नांवां आसतली. सो तशें वास्कोची निताय चैतन्य महाप्रभू. पूण तुमी बारीक पयशी ते पयले निताय आसा न्हू तें नांव केन्ना चेंज जावचें ना. निताय सगळ्या कडेन सगळ्याचे निताय आसतले. निताय नवदीप चंद्र, निताय श्रीवास प्रांथन, चैतन्य महाप्रभूचें नांव चेंज जायत रावतलें. इवन तुम्ही राधा कृष्णाच्या पयशी बारीक पयल्यार तुमी राधाचें नांव चेंज जायना. राधा श्याम सुंदर, राधा मदन मोहन, राधा सेम आसता, कृष्णाचें नांव चेंज रावता. तितून सुद्दां व्हडलें तत्व कितें आसा की नित्यानंद ठाकोरचो नांव सेवक, म्हाजें नांव चेंज करूं नाका. आपलो जो स्वामी आहा चैतन्य महाप्रभूचे तेच्या गुणा प्रमाणे नांव चेंज करीत राव, नांव चेंज जाता. तर ते तितून सगळें दाखयता की आपूण सेवक, त्या खातीर ताका सेव्य भगवान म्हणटा. आपूण एक सेवक आसा तरी तो देव. आमी ताका सादारण भक्त सादारण व्यक्ती म्हणून धरूं शकना. तर फुडें जेन्ना एकचक्र गांवान बंगालान येता, थंय नित्यानंद प्रभूचो जल्म जाता. तर एकचक्राची फाटली कथा थोडक्यान तुमकां सांगता, कळपाक जाय एकचक्र गांव म्हणजे कितें खंय आसा. तर तुमकां महाभारताच्या वेळार तुमी जर आयकलां आसतलें, बकासूर नांवाचो एक व्हडलो राक्षस आसलो. आयकला कोणी? तो खूब खातालो. तो बकासूर एकचक्र आसलो थंयसर. आनी तो गांवांतले लोकांक पयलीं म्हणटा गाडे भरून भरून ताका जेवण व्हरताले. म्हटल्यार तेची खासियत कितें आसली, गाडो घेवन कोण वयतालो जेवण तर खातालोच तो, ते गाडेकाराकूय खातालो, कोण घेवन तेकाच खातालो. आतां समजा तुमकां म्हटलें हांगा हनुमान देवळान प्रसाद पावोन या म्हणून, कोण प्रसाद पावोंक येता, प्रसाद तो सगळ्यांनी खाल्लो, तो गाडी घेवन कोण तेकाय खाल्लो, अशें जाता. तो बकासूर तशें करतालो. तर ह्या जाग्याचेर जेन्ना कुरुक्षेत्र युद्ध थोडक्यान की भीष्म पितामह अर्जुनाचे अशें बाण मारपाक लागलो की अर्जुन अशें म्हणटा की बाण काडटना दिसना हात तेचो, म्हणटच भीष्म पितामह ताचे खूब पावरफुल आसलो, खूब शक्तिशाली. अशें बाण सोडपाक लागलो की अर्जुनान हात घालपाक फाटीं वेळूच नाशिल्लो. आनी अर्जुनाची अशी पाळी येयली की आतां मरपाक पावलो. आनी कृष्णाक कळ्ळें की भीष्म सारको रागार आसा, कित्याक भीष्माचें वचन आसलें तें कृष्णान मोडलेलें. ती दुसरी कथा आसा. तर भीष्मान मनांतल्या मनान वचन घेतलें, राव कृष्णा तुवें म्हाजें वचन म्हणलां, राव तुजें वचन म्हणटा म्हणून. तर भीष्मान कितें कृष्णान कितें वचन घेतलेलें, हांव अस्त्र शस्त्र उखलचो ना म्हणून. भीष्म वचन घेता कृष्णान तो फाल्यां दाखयता की तुका अस्त्र शस्त्र उखलपाकूच लायतलो. आनी ताका सारकें खबर आसलें कृष्णा केन्ना अस्त्र उखलतलो. आपल्याचेर कितें जालें काय फरक ना, पूण भक्ताचेर कितें आळ एक संकट एक अस्त्र उखलतलो. तशेंच जालें अर्जुनाचेर जेन्ना प्रभाव केलो, सगळे बाण मारीत रावलो, फाटीं फुडें कृष्णाक कांयच पळोवंक ना. सगळ्या आपलें वचन मार झक म्हटलें, रथा वयल्यान उडकी मारली समजी, सकयल गेलो आनी तिडकीन ते रथाचो चाक एक पडलो, तो उखललो आनी भीष्माक मारपाक गेलो. आनी अर्जुनान बाण आपलो थिकाली राव राव म्हणटा, तुवें वचन घेतलां मारचो. आनी अर्जुन तेच्या फाटल्यान पांयांक धरता, कृष्णा नाका नाका मारून. आनी भीष्म थंयसर मारलेलो हात अशें वें ओपन करून उगडी करून मार म्हाका म्हणलो. ते भीष्म पितामह कृष्णाक खबर आसलें कृष्णाक मारलो, तर तो तयार जालो मार म्हणून. आनी कृष्ण जेन्ना अर्जुन सांगता मारूं नाका, तर चक्र आसलें तेणी कृष्णाक मागीर दवरलें, बेश्टे दवरून अशें उडयले तेणी. म्हणजे ते अशें उडयले ते आमी उडय हतीत पडटले. कृष्णाचे थंय एकचक्र पडलेले, ते खातीर ताका एकचक्र म्हणटा. तो ते व्हडलो धाम आसा. तर ह्या गांवान जरी इतले पुण्यवान पांडव रावले, सगळे पांडव रावताले थंय आनी ब्राह्मण आशिल्ले, पूण तरी थंयसर अशी परिस्थिती येयली काळांतरान की थंय आकाळ आशिल्लो, उदीक नासलें थंयसर. आनी थंयसर जे ज्योतिशी आसता तेंच्यांनी उपाय केलो की आमच्या गांवांत उदीक ना, पावस पडना, कितें करचें काय म्हणून. तर तांकां भविश्यवाणी सांगलेली की हांगा एक व्हडलो राजाचो जल्म जातलो. आनी जेन्ना तो राजा जल्माक येतलो तेन्ना पावस येतलो म्हणून. आतां कोणाक खबर नासलें कोण राजा, केन्ना जल्माक येतलो तें कांय सांगूंक ना. सांगलें कितें राजा येतलो, बेगिनाक येतलो आनी तेन्ना सगळे पावस बी सगळे पडटले म्हणून, सगळे वेवस्थीत जातले. आनी परत तुमची सुख जो संवसार तुमचो परत सुख समृद्धी परत येतली.
वर्सां वयता, 1 वर्स वयता, 2 वर्सां, 10 वर्सां वयता. सुमार 12 वर्सां उपरांत तेन्ना ते गांवांत एक ब्राह्मण रावतालो, तेचें नांव आसलें ओजा म्हणून. तर ओजाक एक चेडो आसलो हडाय. हितून तुमी बंगाल वयशी तितून सदां थोडी जी उतरां आमी म्हणटा गोंयांत आनी बंगाला म्हणटा सदां फरक आसतले. तुमी आमी म्हणटा आसता वृंदावन म्हणटा व, पूण बंगालाक एक्चुअली तुमी व म्हणिना बृंदावन ब म्हणटा. दोनूय सारके आसा. तुमी वृंदावन म्हणा बृंदावन म्हणा एकूच ते. अशें तुमकां आमो दिलो आनी आमो केलो मँगोत्तो. तर तशें तो हडाय पंडीत आशिल्लो आनी तेची सुंदर आनी सारकी सुशील बायल पद्मावती देवी. तर दोगांय खूब तपस्या करताली आनी तांकां सगळ्यांक खूब वर्सां संतान नाशिल्ली, कांय भुरगे नाशिल्ले. म्हटल्यार तांकां जेन्ना भुरगो येता, भुरगो प्रकट जाता नित्यानंद रुपान, तेन्ना अशें कळटा की जेन्ना तो जल्माक येता सोंपत पावस पडपाक लागता आनी सगळ्या गांवांत सुशील पावस पडटा. सगळ्यांक कळटा जी भविश्यवाणी केल्ली राजा जल्माक येतलो तो राजा होच आसतलो म्हणून. कित्याक ती भविश्यवाणी केल्ली की तो येतकूच सगळे सारके जातले. आनी हो ल्हान भुरगो जाल्लो, तेचें नांव नित्यानंद प्रभू, की इतलो सोबीत आशिल्लो की लोक ताका पळोवन तेची नजरूच काडीत आसलो, आकर्शीत आसलो. आतां ल्हान भुरगीं सगळीं सोबीत आसता पूण आमी खूब लोक दिसताले की राव सायडीक राव म्हणटा. मातसो थोड्या वेळा खातीर सगळीं सोबीत दिसता, पूण आई बाबा खबर आसता सोबीत आसा म्हणल्यार सारकें मेंटेनन्स म्हणटा आमी कायमचे सेवा करप इतलें सोंपें आसना. खंयच्याय टायमार नॉनाक उठयतले तुमकां, जेन्ना बाबडो चॅन्टिंग करता येवन भुरगो हें करतलो, तर ती करची पडटा. सेवा आसा, तपस्या आसा ती. जेन्ना हो इतलो सोबीत आशिल्लो की लोक तेचे कडेन येताले आनी आकर्शीत जाताले. इतलेंच न्हू की लोक जेन्ना तेजे कडेन येताले, ताका मेळपाक येताले ल्हान आसतना, तेंच्या मनान जी इच्छा आसताली ना अशीच पूर्ण जाताली. तुमकां हांव खरें सांगूं, हांगासर अशें म्हणटा देवाचे कृपेन इच्छा न कळटा अशीच पूर्ण जाता. सादारणपण हांवें सुद्दां चिंतूंक ना की बायलेचो मोबायल म्हाजे कडेन हांगा आसचो म्हणून, पूण मनांतल्यान हांगा येवचे जस्ट 1 सेकंड पयलीं हांव चिंततालो की मोबायल घेवन कित्याक रिकॉर्डिंग चालू आसा हांगासर म्हणून, आनी तिणें हाडून म्हाज्या हातीन दिलो. तर देव अशें आसा, तुमच्या मनांतली इच्छा आसा सेकंडान पूर्ण करता. त्या खातीर कितें इच्छा करता सांबाळून करपाची. कित्याक नाकाल्ल्यो हांवें इच्छा करी त्यो पूर्ण जायत रावा, हरिबोल जातलो आमचो. सामको उद्देश तर एक तेंच्या गांवांत असो एक ब्राह्मण आशिल्लो, ताका मनान सदांच संताप खंत आशिल्ली. आनी तो म्हणटालो आपणाक सदां टेन्शन आसा, हें जाता तें जाता, कोण म्हाजें आयकना, कोण म्हाका पळयना आनी खूब त्रास आसा. आनी तेणें आयकलेलें की हो ल्हान भुरगो जाला निताय, तेचे वयता तेच्या फुड्यान जेन्ना दर्शन घेता की तुज्यो इच्छा सगल्यो पूर्ण जाता म्हणून. तो तेन्ना ताका मेळपाक येता ल्हान भुरग्याक, आनी जसो तेच्या फुड्यान येता निताय, तो पळोवन ताका हांसता. जितले तेच्या मनान संकट आसा, कश्ट आसा, सगळे गायब जाता. ताका कळटा हो चेडो सादारण न्हू म्हणटा. कित्याक जेन्ना दिव्य व्यक्तीक आमी मेळटा तेच्या संगान, आनी हो तर साक्षात भगवान आसा, आमी चिंतूंक शकता तेच्या संगान कितें जातलें. वैकुंठ म्हणटा आमी. तर वैकुंठाचो अर्थ आमी खऱ्या रुपान कळ्ळा. कुंठ म्हणजे त्रास, दुःख. अशा जाग्यार जंय दुःख त्रास ना ताका वैकुंठ म्हणटात. आमी म्हणटा वैकुंठ भगवान, वैकुंठाक वचपाक जाय, पूण वैकुंठ म्हणजे कितें, ज्या जाग्यार दुःख ना. तर आमचें घर सगळें आमी वैकुंठ करूं शकता. पूण दुःख म्हणजे कितें, फक्त भौतीक दुःख न्हू. जर आमी मानसीक आध्यात्मीक स्तराचेर आमी दुःख येयले सगळ्या कुंती महाराण्याच्या समान, आमकां कांय फरक पडना. तेन्ना आमचें घर सगळ्या वैकुंठ जावं शकता. परत येवया, तो जो ब्राह्मण इतलो खूश जाता, तो म्हणटा हो कोण दिव्य पुरुश, तेणी म्हाज्या मनांतली सगळी खंत आसली ती काडली. असो मातसो व्हडलो जालो, ताका ल्हानपणी कांय शिकोवंक नासलें, पूण देवाची जी कथा आसा ताका सगळी ल्हानपणीसून खबर आसली. आतां ल्हान भुरग्यांक विचारलें तुमी आवडटो खेळ कितें आसा काय म्हणून, चडशे 90% तरी मोबायलाचे गेमी सांगतले. पयलींचे गेमी कोणाक खेळटा, गड्ड्यांनी कोण खेळटा हांगासर, टायर चलयता कोण, टायर बीन चलोवप म्हणजे कितें खबर तरी आसा कोणाक. फाल्यां गाडयेचो टायर काडून व्हरनात. याद आसा आमचे ल्हानपणी व्हडले टायर घेवन ल्हान टायर आसतले, आपालिपा लिपच्यांनी खेळटा कोण. खूब खेळ जे आसा पयलींचे आतां खूब कमी जाला. ते वरिश्ठां तांकां याद येतले आमी अशे. आनी आमचे कोण पयलींचे जाणटे तेचे कोण कृष्णा म्हणटा जेन्ना आशिल्ले कितले तरेचे खेळ आसले. पक्षी जेन्ना उडटा तेचे सावळेचेर फाटल्यान धांवप, कोण खेळ्ळा. आतां पक्षी जाल्यार पळयना आमी, सुकण्यांक पळयता कोण पळयतना. आतां कोणाक विचारशी केन्ना चंद्र पळयना, चंद्र पळयता कोण पळयना.
याद आसा कोणाक आमी इच्छा करूंक जाय म्हणून तारो पडटा येना कोणाक खेळाक ना. तर नित्यानंद प्रभू असे सादे खेळ खेळनासलो. सगळे जे खेळ आसलेले कृष्णाचे रामाची लीला करतालो. तर कृष्णाची लीला जेन्ना करतालो अशे प्रकारे करतालो एकट्याक सांगतालो ए तूं पुतना जा म्हणटालो आनी ती पुतना अशी नाचाक टक टक करून अशी बँड घालत येता आनी कृष्णा थंय एकटो ल्हान दुसरो मित्र कृष्णा जातालो आनी ताका आपले मांडयेर बसून ताका दूध पान करता आनी तो तेचे दूध पियेता आनी फक्त दूध न्हू ताचो प्राण सुद्दां काडटा आनी पुतना जाल्लो चेडो ए आरे बांदीत कितें काडटा प्राण काडलो म्हाजो जीव काडलो पळोवंक वयता ताका मरता मागीर अशे खेळ खेळटा. तो फुडें एक दुसरो कृष्ण जातालो भुरगो आनी तो गाड्या पडा. तर गाडे चलया हो शकटासूर जो कृष्णाची लीला आसले कर गाडो चलय ते सारको तशें करताले ते उसाचे खांदी आसा ऊस घेवन ते गाडो करताले आनी पोनाक कृष्ण न्हिदला आनी वयर ते राक्षस आनी बलराम म्हणजे नित्यानंद प्रभूचे कृपेन सारके ते लीला करताले तशे सामाण वयर वाऱ्यान आमी ताका स्पेशल इफेक्ट्स म्हणटा. तुम्ही टीव्हीर पयला स्लो धांवता अर्दे वर लागता मातसो ते पावपाक स्लो वयता असो हार असो स्पेशल इफेक्ट. तर सगळे असे वाऱ्यान वयता आनी अशे पडटा तशे सारके आनी लोकांक आश्चर्यचकीत जाताले की हे ल्हान भुरगे अशें कशें करूं शकता काय म्हणून. आतां हांगा हांव कितें उडयत हांगासर कोणाक तकले फास्ट पडटले अशें वयर गेले ठक्कन येता पूण सारकें सुंदर रितीनी मागीर कोण एकटो भोंवडो जावन भोंवन ट्रेनावत जावन येतालो असो फिरून येतालो आनी कृष्णा उदक घेवन वयतालो. तर एकटो कृष्णाचो आनी ताका कृष्णा वयर व्हरतालो ताका मारतालो ठाक ठाक मारून ताका वयरसून पडून ठोक तेची मृत्यू जाता. सगळ्यो ज्यो कृष्णाच्यो लीला आसल्यो तो करतालो आनी दयानंद प्रभू सांगूंक शकता तेंची एक सुंदर लीला आसली ती म्हणजे कालिया लीला. थंयसर एका तिकडे धामान जशें कृष्णान जी कालिया लीला केली ती कदंब झाडावर सोडकी मारलेली. तर त्यांच्या घराकडे एक बकुलाचे झाड असले. तर बकुलाच्या झाडाचे खांच्यो घेवन ते सोडप करताले बकुलाच्या झाडाचे चडटाले उडकी मारताले सायडीक ते बारीकशी तळे आशिल्ले तितून न्हाताले. तर कालिया लीला करताले. तर कोण तरी कालिया जातालो आनी कृष्णान तकले पांय मारतालो ठाक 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 4-5 फोटो घालतालो. तो म्हणटा फुडो तेची कोण बायलो जातलो म्हणटा म्हाज्या घोवाक सोड म्हणटा ताका मारूं नाका दितो तो सुदारलो तो आनी अशें तुमकां सोदोचो ना. तर कालिया लीला करताले. तशें जितल्यो कोण बकासूर जालो हो बकासूर कृष्ण लिलांचो एक पक्षी आशिल्लो. आमी म्हणटा पुतना 3 भावंडां ती. तुम्ही भागवत श्लोक 80 अहो बकीयम स्तनकालकूटम. तर बकी म्हणजे बकासुराची भयण म्हटलेली आसा पुतना. तर बकासूर एक पक्षी बके आमी कोंकणीन सगळे बके म्हणटा व्हडले बके जावन येता. तर ह्या बक्याक सगळे कृष्ण मारता कोण बको जावन येता आनी तेचे तोंड अशें वेचून तितून घालप. तर सगळे लीला अशें करतालो. त्याच्या शिवाय ताका कित्याक लक्ष्मण स्वता ताका रामायणाची सगळी लीला करपाक खूब आवडटाली आनी चडशे फावटी जेन्ना राम लीला जाताली तो म्हणटालो हांव लक्ष्मण जातलो कित्याक तो लक्ष्मणच आशिल्लो. तर एक लीला अशें आचार्य सांगता की एक लीला ते कवी आसले की लक्ष्मणाचेर रावण एक भालो मारता तेचेर वार करता आनी लक्ष्मण बेशुद्ध पडटा आनी तो लिलेक इतलो प्रवेश जाता की तेचे शुद्धच नासता म्हणजे हात लायता हालना श्वास येना सारको लिलेन गेलो आसता. तर सगळे लोक भियाता ते मित्र आसता ते भियाता फ्रेंड अरे कितें जालें एकाका म्हणटा हेचे श्वास चलना काय हालना. तर ते भियाता आनी धांवून वचून घरा सांगता आई बाबा वचून सांगता आनी कितें जालें निताय पडला थंय ताका कितें जालें कांयच कळना. तर सगळे गांवांतले लोक एकठांय जाता ताका हालयता तेचेर उडीक मारता चिमटो काडटा तरी उठाना जागोच जायना प्राणूच नासता हेच्या. तर सगळे चित्ता पूण तितूंतलो एक ब्राह्मण आसता थंय तो खूब हुशार आसता. तो म्हणटा निताय जो आसा सदांच अशी लीला करता. तो म्हणटा तुमी हांगा पडच्या पयलीं कितें करी आसले. ते सांगता आमी रामायणाची लीला करताले म्हणटा आनी तेणी आपणी म्हणटा फूल मारलें म्हणटा फूल आनी देठ आसलो आनी तो फूल निताय सांगलेलो की जेन्ना आपले ते फूल मारतले आपूण बेशुद्ध पडटलो. आनी तेन्ना एकट्या चेड्याक तरी सांगलेलें हनुमान जो जाल्लो थंय वच ते दोंगर आसा गंधमादन पर्वत आसा तितूंतली थंयसर जडीबुटी घेवन यो म्हणून. तो भियालो आनी तो विसरलो हाडपाक आनी ताका याद येयलें धांवून गेलो मागीर तो आनी थंयसर एक मानगे जावन आसले. तो मानगे जाता ताका थंयसर झगडी जाता आनी निमाणो तो जडीबुटी घेवन येता आनी एक वैद्य आसले तेन्ना ताका वास दिता तेन्ना तो जागो जाता परत. तर कितें
तो लिला जेन्ना करतालो तो लिला बेश्टी एक्टिंग करिनासलो. आता आमी सगळे जेन्ना ड्रामा करता आमी एक्टिंग करता. फाटीं सगळी आमी पिकनीक जाल्ली, आमचे ड्रामा आमी पयला आसतले सगळे रिकॉर्डिंग त्याची. तर आमी खूब फावटी डायलॉग विसरता. केन्ना केन्ना आमी राम जालो तो लक्ष्मण कोण तो विसरता आनी हनुमान आपणा स्वताक सगळे विसरता. कोण यादू आसता आपूण कोण तो, दुसरो कोण तो सोडून दी, आपूण स्वता कोण जालो तें विसरता पयलीं. तर अशें ड्रामा. पूण ते भुरगे जेन्ना लिला करताले ते विसरनासले, ते सारके लिलेन घुसताले, सारकी लिला तशाक तशी करताले. तर एक दीस तांकां विचारता, तुमी केन्ना हें शिकोवंक ना? निताय विचारता, तुमकां कोणी भागवतमान वाचून दाखोवंक ना, तुमकां कोणी रामायण सांगूंक ना, तर तुमी हे ड्रामा कशे करता काय म्हणून. आतां हांगासर कोणाक सांगलें चल जगामध्ये कोणी आयकूंक ना समजा, खूब जाणां आयकला आसतले, त्याचो ड्रामा करा म्हणून. कोण म्हणटा जगामध्ये कोण खबरूच ना, कशें करतले. तर तशें राम लिला तेंच्यानी आयकूंक ना, कृष्ण लिला आयकूंक ना, तरी आसतना तशे आनी सारके परफेक्ट डायलॉग सरिया कसले अस्त्र मारले, कितें उलोवपाक जाय सारके तशें कशें. तेन्ना नित्यानंद उत्तर कितें दिलें, ही सगळी आसा आयका म्हणून म्हाजी लिला. आनी तांकां दिसलें फकाणां करता म्हणून, ते स्वता बलराम आसले, तेचीच लिला आसली. आनी सगळे हांकां खातीर लिला कित्याक करताले, जे करून ते सगळे भक्त आसा त्या गांवांतल्या तेचे कडेन आकर्शीत जावचे म्हणून. तर हो श्री नित्यानंद प्रभूचे बाल लिला आसा. अशे सुंदर रुपान अनेक अनेक लिला करून तो सगळ्या गांवांतल्या लोकांक आकर्शीत करतालो. आनी तशें कृष्णाचो सगळ्या उद्देश तोच आसा. कृष्णा भगवद्गीतान कितें सांगता, आपूण परत परत संभव आमी युगे युगे म्हणटा, परत परत आपूण अवतार कित्याक घेता, दोन कारण आसा. परित्राणाय साधूना विनाशाय च दुष्कृतम. तर साधू जे आसा तेची रक्षा करपाक, साधू प्रोटेक्ट करपाक, आनी जे असुर आसा तेंचो नाश करपाक. तर असुरांचो नाश करपाक जाय जाल्यार जळार सगळे येयले, तेका चावली, मलेरिया जातली, मरूं शकता. आतां कितले कोरोना येयला, कोरोना तेका मारूं शकता. तर देवाक असुराक मारपाक देवाक येवपाची गरज ना. म्हटल्यार परित्राणाय साधूना, जे देवाचे भक्त आसा तांकां अशी संगत येवप, तांकां आपली लिला दाखोवपा खातीर देव येता. की जेन्ना देव लिला प्रदर्शन करतलो, आमी देवाची लिला बद्दल गायतले, उलयतले, ते आयकतले आनी आमी शुद्धकरण जातले. हनुमानजी सगळ्या विराजमान आसा. अशें म्हणटा हनुमानजी जे वेळेर राम कथा आसतली ते वेळार हनुमानजी आसा. ज्या जाग्यार तुमी राम म्हणटा हनुमान ते प्रकट आसता. रामान हनुमानाक वरदान दिला की ज्या ज्या जाग्यार म्हाजी कथा आसतली ते तूं आसतलो. आनी तेका उलटो वरदान आसा, ज्या ज्या जाग्यार हनुमानाची कथा आसता थंय रामूय आसता. कित्याक हनुमानजी जेन्ना सीतेचो सोद काडून परत येता, तर राम म्हणटा म्हाजे कडेन कांय ना तुका दिवपाक, आलिंगन करता, तेका वेंग मारता, धन्यवाद व्यक्त करता. आनी तेन्ना तेका आशिर्वाद दिता की ज्या जाग्यार तुजी गुणगान लोक करतले आपुणूय आसतलो म्हणून. दोनूय आसत. तर अशें नित्यानंद प्रभूचे आमी जे आसा ते आदी गुरू आसा तेजे कडेन प्रार्थना करपाक जाय आमी, की आमी सगळे भक्ती मार्गान वयता. आमी सुरू केलेले आसा. म्हटल्यार मदीं मदीं संकट येतात, मायाच्या स्वरुपान, भौतीक इच्छाच्या स्वरुपान खूब संकट येतले. आमचें आकर्षण दुसरे कडेन वयता. म्हटल्यार नित्यानंद प्रभू कडेन जेन्ना आमी प्रार्थना करता तेन्ना नित्यानंद प्रभू आमकां जे बाधा आसा ते पयस करता. आनी एक बारीकशें उदाहरण सांगून हांव रावता, कित्याक आयज टायम खूब वयतलो. तर आमचे एक संन्यासी आसले, तेंचे कडेन कोणी विचारलें की आमचें मन सदां विचलीत आसता. आमी देवाचें नांव घेवपाक सगळ्या जपा करपाक बसता, आमकां खबर आहा आमी हरे कृष्ण म्हणटा पूण मन 10 फावटी खंय तरी वचून येता. मन म्हणटा अरे दार बंद केला काय कोणाक खबर, अरे मन म्हणटा आतां हेंच्यांनी प्रसाद हाडला, कोणाक कितें हाडला काय. तर मन हांगर ते धांवत आसता. तर अशें मन जेन्ना त्रास करता ते एक सुंदर उपाय सांगता. ते म्हणटा जर कोणाक खरेंच मन त्रास करता, हे याद धरा, हो एक सुंदर मंत्र आसा, व्हडल्यान म्हणटा. जर तुका संभव आसा भायर व्हडल्यान निताय म्हणपाचें, व्हडल्यान. नित्यानंद प्रभूचें नांव आसा व्हडल्यान. जर आजू भोंवतणी लोक आसा तुमकां लज दिसता, मनांतल्या मनान व्हडल्यान म्हणपाचें. हांवें आतां मनान म्हणटा, कोणा आवाज येतो ना, आवाज येयलो कोणा आवाज येतो, फक्त हात वयर केला म्हणून कळ्ळें आसता कितें. आनी हांवें निताय म्हटल्यार म्हणून तें गॅरंटी ना, हांव आनी कितें म्हणूंक शकता. सांगपा उद्देश की नित्यानंद प्रभूचें जेन्ना आमी व्हडल्यान नांव घेता तेन्ना सगळें मन विचलीत आसा, सगळी बाधा ते काडून उडयता तो. कित्याक तो गुरू आसा,
आणि गुरु म्हणटा अशें म्हणटा बालाचे खोट मारून भायर उडयतात, खोट मारता. आनी निमाणे जेका नित्यानंदाची कृपा आसता तेका चैतन्य महाप्रभूची कृपा जाता. चैतन्य महाप्रभूची कृपा सहज राधा कृष्ण आमकां कोण ते कळटा. त्या खातीर जेन्ना आमी राधा कृष्णाचे कळपाक जाय कोण राधा, कोण कृष्ण, कोण राम, कोण सीता हेंचें तत्व कळपाक जाय तर गुरु जो निताय आसा नित्यानंदाची कृपा जाय आसता. तर आमी शिला प्रभुपादाच्या कृपेन या आमची काय हांगा उपाधी ना उलोवपाक. म्हणजे गुरुची कृपेन जेन्ना आमी सांगता, गुरुचें मार्गदर्शन आमी जेन्ना करता आणि आमकां तुमच्या आयुष्यात तुम्ही तुम्ही अनुभव करू शकता की देव कसो प्रत्यक्ष रूपान तुमच्या आयुष्यात हात लायता. प्रत्येक क्षणा पावला पावला देव आमकां पावता. फक्त आमी दोळे उक्ते करपाक जाय. आमचे दोळे जर उक्ते आसा म्हणजे शास्त्र सांगता जे दोळे आसा प्रेमांजन सुरित भक्ती विलोचन. जे दोळे आसा ताका अंजन काजळ लावपाक जाय म्हणटा. दादल्यांनी सरिया बायलां खुबशी लायता काजळ, म्हणजे प्रेमाचे काजळ लावपाक जाय. जेन्ना प्रेमाचे दोळे घेवन आमी पळयता तेन्ना आमकां देव सगळ्याक दिसतलो. तर तुमी इतले संख्येन येयल्या बद्दल धन्यवाद व्यक्त करता. आनी कित्याक आयचे कार्यक्रम फुडें खूब कितें पुष्पाभिषेक बीन आसा त्या खातीर हांव विराम घेता. हरे कृष्ण. श्री श्री नित्यानंद त्रयोदशी महामहोत्सव की, श्री भगवान की